एक शॉकिंग न्यूज आमकां आयकूंक आयलो. आज हांव ट्रॅवल करता आसतना की म्हाका आयकूंक आयलें की सुनील कवठणकर बाबा गोवा पुलिसान, ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान आपोवंक धाडला फायंड आवट करपाक की तो व्हिडिओ ताजे कडेन खंयच्यान आयलो म्हणून. त्या व्हिडिओ भितर तीग जाणांची नांवां घेतल्या. एक म्हणजे एक one of the MLAs of Bharatiya Janata party, एक एसपी क्रायम आनी एक डीवायएसपी सुरज अलंकर, जाचें नांव तातूंत व्हिडियोन घेतलां. आनी तातूंत व्हिडियोन ताणें हें म्हणलां की ताका मारलो, ताका थंयच्यान पळोवन व्हेलो म्हणून. हाची ह्या भितर प्रोब कोणाची जावपाक जाय आशिल्ली जाल्यार प्रोब जावपाक जाय आशिल्ली ती बाब तो तो एसपी क्रायम, डीवायएसपी आनी पुलीस डिपार्टमेंटाची, जांची नांवां थंय घेतल्या. पूण हांगा चोराच्यो उलट्यो बोबो म्हणटात, चोराक सोडून संन्यासाक फाशी अशें म्हणून सुनीलाक ते हॅरेसमेंट चालू केलां. तांणी म्हाका दिसता काल राती 12क, पयर रातच्या 12क ताच्या घरा पुलीस गेल्ले आनी ताका हॅरेस करताले. रातच्या 12क पुलीस घरा कित्याक वता? दुसरी ही गजाल. आनी आज ताका जे समन्स काडले तातले तातूंत डेटूय सुद्दां 17 ऑक्टोबराची घातल्या. म्हणून हातूंत पुलिसा भितर कितली घाई चल्ल्या हें करपाची हें दिसून येता. एक गोश्ट आमी मागल्या, 11/12/2024 आनी 12/12/2024 ह्या 2 दिसाचे जे सीसीटीव्ही आसा ऑफ क्रायम ब्रांच हे सरकारान भायर सोड काडचे, पुलिसान ते डिक्लेअर ते भायर दाखोवचे. त्या दिसा सिस्टमॅटिकली तो पळटा आनी त्या पुलीस कॉन्स्टेबल, जो व्हड एक गरीब पुलीस कॉन्स्टेबल आसा अमित नायक, जाका तुमी स्केपगोट केला, ताजो व्हिडिओ तुमी सिस्टमॅटिकली रिलीज केलो. तो सीसीटीव्ही कोणा कडेन भायर कसो सरलो? CCTV control is in the room of DYSP and in crime branch's office. ताजो एक्सेस पुलिसां कडेन सोडून कोणा कडेच ना. तो सीसीटीव्ही भायर कसो सरलो? SP crime is not responsible. That means that is that video of Amit Naik taking him out was systematically released by crime branch to give it a feeling that SP crime, तो अमित नायक आसा, ताणें ताका भायर काडून सोडलो म्हणून. That means SP crime, DYSP Suraj Alankar हांणी क्लियर कट एक हें केलां that CCTV has been released to show that crime has been committed only by Amit Naik. आनी ताका बाबड्याक स्केपगोट करून मारपाचो प्रयत्न जालो असो आमकां दिसता. आनी आतां हांव एक चॅलेंज करता चीफ आमचे बाब चीफ मिनिस्टर, आमचे डीजीपी आनी बाबा पुलीस डिपार्टमेंट गोवा पुलिसाक की तांणी त्या 11/12/2024, 12/12/2024 हाजी सीसीटीव्ही पब्लीक करची, जशी तांणी ही केली. मागीर पळोवया आमी कितें आसा तें. Don't target a honest politician who has brought out this video to public only to save life of that Amit Naik आनी maybe that other accused. We don't know that accused तो कितलो फ्रॉडस्टर, ताणें कितें केलां, कोणी केलां, कितें केलां तें आमकां खबर ना. पूण एक गोश्ट 100% आसा, this crime is not as much as superficial as it looks like. This crime is very deep and this time the path leads to a sale deed which has been executed, and we've got the information that sale deed which has been executed, and we know how people are connected to this. So harassment honest लोकांचो बंद करात, सीसीटीव्ही रिलीज करात आनी मागीर आमी पळोवया फुडें कितें चल्लां तें.